Hi friends, good morning. Welcome back to my YouTube channel. आता मिसा सान बाईला म्हाका रेनकोट आसना सो जॅकेट घालून गेले आनी गेले कित्याक दोन रेनकोट तो बाई पावपाक गेलो आनी तो मुगे घालून गेलो आनी आपल्यागे शॉपारी दोन येयलो सो म्हाका ही जॅकेट घालून वचून पडलें आयज. मागीर किशें आनी सूट न्ही बरी न्ही बरें मागीर मेळया एकदा येयलो नुस्तें हाडूंक गेलेलो. तूं मिसा पावलेलो आं कितल्यांक पावलेलो आं 8 तें केलेलें हेच रे हाय म्हण रे तेंकां 42.5 सो 42चो 3/4 करपाचो 3/4 म्हळ्यार कळना तुका 4 वांट करपाचे आनी तिसरो वांट आहा तो घेवपाचो 3/4 सो 42चो हिंग येता 11 1/4 येता प्लस मेशना सोडपाचें. ही मागीर लायन मारपाची फ्रॉम अप शोल्डर टू डावन आर्म होलिंगा लायन मारपाची. तेगे आहा फूल लेंथ 38 सो तुका दुसरे भाशेन तो लेसी पॅटर्न दाखयता लेसीचो हो दुसरो पॅटर्न बाट लेसीचो हिंगा आहा 7.5 हे 7.5 आहा नेक हे सायडीन दवरलें जाल्यार हिंग जाता ओके स्लांटींग 7.5 फ्रॉम हियर टू हियर हिंगसान हिंगा 4.5 घेवपाचो चोय मेजर कोन्नासतना सारकें जालें म्हगेलें हांव एशें करून घेता हे सायडीनसान एशें कोता हिंगसान हिंगा 4.5 करपाचें आनी चोय फ्रॉम शोल्डर टू डावन वेस्ट लेंथ इट इज 14 हिंग घेवपाचो देन डावन इट इज 5 that length तेगेलें 11 say 11 आतां तेगे बास्ट 42 आहा सो 42 आहा म्हणटकीर हांव तेका 4 1/4 घेता 4 1/4 तेंचो हें घेता मेजर फ्रॉम हियर टू हियर फकत एकूच डाट दाखयता तुमकां मागीर मेन पार्ट दाखयता. चोय डाट्स बा सगळे मान जातरी न्हू हें पिनअप कर एशें करून पिनअप कर पिनअप केलें म्हणटरी तिगे लेसीचेर घालपाचें लेस आहा तेचेर घालपाचें पिनअप केलें म्हणटरी लेस आहा तेजेर आतां न्ही चोय हांवें हें सेट केलें लेस आहा ती लेसी वयल्यान हें घालपाचें हें कट केलें तेगे 3/4 ड्रेस कोत्ता तेका म्हणजे तेणें म्हाका सांगिलां तुका बोरो दिसता तेशें करून कर म्हूण हो ड्रेस हांव तेका 3/4 कोत्ता कित्याक 3/4 मातशें बरो दिसता म्हूण हें बसोवपाचें आनी हें चोय हें ट्रान्सपरंट आहा तें हांवें वयर घेयलां हें नेट आहा तें कित्याक हिंग मागीर ट्रान्सपरंट नेट बरें दिसता वयर जाता तितू वयर घेवपाचें बसोवपाचें
चोय सेट केलें आनी हिंग चोय हो तेगेलो इनसायड पार्ट आहा तो मातशी शॉर्ट. ओके, हो इनसायड पार्ट आहा तो शॉर्ट आनी हे मागीर इतलें लॉंग येतलें. आतां काट कोता. काट कोता आसतना न्ही हांव सदां न्ही हिंगाचो पार्ट न्ही हें आसता दवरता ट्रान्सपरंट नेट आहा तें हिंग वयर दवरता. कित्याक तें ट्रान्सपरंट वयर न्ही बरें दिसता, सो तेका दवरता चोय. चोय हें नेट आहा तें वयर दवरता सदांच, कित्याक तें वयर बरें दिसता आनी मागीर तुका जायते भाशेन हिंग डिजायन करूं मेळटली. आनी हांव हेका लेस आहा तेका न्ही हांव हें करना, बॅक पीस दवरना, मिन्स 2 पीस काट करना. फ्रंट आनी बॅक पीस सेम येता म्हगेलो, कित्याक सकयल मागीर तें बरें दिसना तेका लागून. आनी मागीर म्हण तूं हांव झीप घालता आसतना मोदें झिपी इतलो काट कोता. सो हांव तुमकां कळ्ळें न्ही. हेज्या पीन बा काडे, पीन काडे प्लेसीर दवरले आनी सदां अभ्यास करप, सदांच पीन काडे ते प्लेसीर दवरपाचे. आनी जितलें तूं स्टार्टींग सान ही स्मॉल स्मॉल थिंग्स फॉलो कोता न्हू फ्युचरा तुका बरें, कित्याक तुगे एक एक प्लेसीर उरता न्हू. सो आतां हिंगया कामाचें बॅक पार्ट तुगे मॅटेरियल ना तें कितलें डीप जाय ते प्रमाणें काट करपाचें. मागीर कस्टमर न्हू तुका जाय तें सांगताय म्हाका, मिन्स तें चोय हो आर्म होल आनी हो तुगे नॅक टच करपाचो. तुका कितू डीप जाय ते प्रमाणें टच करपाचो, कितू डीप जाय ते प्रमाणें. ओके, बॅक पार्ट आनी तेचेर फेसींग काट मारी. बॅक पार्टाचेर फेसींग काडे थंयचय तो काट करून उडयलो आनी तेचेर फेसींग काडे. सी सारकें जालें. आतां फ्रंट पार्ट हो फ्रंट पार्ट न्ही तेगे कितलो डीप आहा त्या प्रमाणें ते मार्क केला. 6.5 6.5 स्ट्रेट दवरल जाल्यार आनी स्लांटींग दवरल जाल्यार 7.5 येता, मिन्स तेगे 7.5 आहा. चल येता हिंगसान तें शोडपाचें टू हियर हे शोल्डरा. फेसींग म्हळ्यार हिंगा नेका लायताय तें फेसींग म्हळ्यार हेका फेसींग म्हणटाय तेका थोडी नेट पिसूय म्हणटाय. हो मागीर हिंग नेकाचेर लावपाचो आनी भितरल्यान फोल्ड करपाचो. ओके, हें जालें. मागीर दाखयता तुमकां मेळटा आनी कितें करपाक रांदपा जाय न्ही. आनी आज तुमकां तें घालतलें ब्लिंकिटा सान कितें घेयलां तें घालता थोडेशें, मिन्स तें दाखयता आनी थोडे पॅटर्न चोयता आयज घालपा मेळटा जाल्यार, कित्याक हो ड्रेस काट करून हांव दाखयलो न्हू. ओके, मागीर मेळया. बाई हाडपा वचपा जाय न्ही, रांदिता.
हांव शिंवतां आनी बाय स्टडी करता. ताका सदां हांव थिंगा स्टडी करूंक लायता. नाजाल्यार हें कोत्ता न्ही थिंगा TV चोयता म्हूण भायल्यान ताका लागून. नानू से हाय. जस्ट से हाय. ओके चल कर तुगे स्टडी कर. ओके हो ड्रेस सकाळीं काट केलो तो आतां ऑन द वे हाफ जाला. मागीर मेळटा तुमकां पॅटर्न मागीर घालतलें शिवून सात्री. ओके सगळ्यांक तुमकां थँक्यू. बाय. मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. ओके बाय. गुड नायट. रात जाली हिंगा बसोतां बसून कोत्ता कोत्ता रात जाली. ओके बाय. गुड नायट. गॉड ब्लेस यू ऑल. मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान.